आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता। आयुर्वेदा सयत हेर भलायकी दोतोरां कडल्यान दिवचलच्या दीनदयाल हेल्थ कॅर हॉस्पिटलांत आयुर्वेदीक भलायकी शिबीर सुरू आसा। मायाच्या 5 वेर सावन सुरू जाल्लें हें शिबीर जुनाच्या 5 वेर मेरेन चलतलें। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल ह्या केंद्राक भेट दिवन सेवांची पळोवणी केली। मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, झेडपी पद्माकर मळीक आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आशिल्ले। दर एका नागरिकाक बरी भलायकी सुविधा दिवपा विशीं सरकार गंभीर आसा अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। सुरवातीचे 2 कॅम्प केल्या उपरांत आमच्या लक्षात आयलें आमी जे लार्ज स्केलीचेर वचत जाल्यार हाचो फायदो खूब लोकांक जावपाक शकतलो। 5 मे आज 16 मे पर्यंत आसा, ऑलमोस्ट मोर दॅन 10,000 पेशंट्स त्याच्यापेक्षा चड लोकांक आत्तां लक्षांत येवपाक लागला की ट्रिटमेंट कितली इम्पॉर्टंट आसा। ओके, आमचें इंटेन्शन इतकेंच आसलें जेका आमी म्हणटा प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ कॅर, काळजी घेवपाक जाय। ही काळजी आमी घेवची। लोकांक फुकट तपासणी करपा खातीर केंद्राक भेट दिवची तशेंच ह्या सेवे विशीं चड म्हायती खातीर अधिकृत संकेतथळाक भेट दिवची अशें मुखेलमंत्र्यांनी मागलां। आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस 2026 मायाच्या 16 ते 18 मेरेन पणजेन गोंय विज्ञान केंद्रान मनयतले। गोंय सरकाराच्या संग्रहालय संचालनालयाच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कार्यावळीन सांस्कृतीक आनी शास्त्रीय दायज सांबाळपाक संग्रहालयाचें म्हत्व उक्तें करपी वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो। अंदू आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस संग्रहालयांनी एक विभागिल्लो संवसार एकठांय हाडटात ह्या विशयांतल्यान मनयतात। ह्या कार्यावळीचो एक भाग म्हजे स्वताचे संग्रह नांवाचें प्रदर्शन घडोवन हाडलां। ह्या प्रदर्शनांत गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या 25 हौशी संग्रहकर्ते आपले खाशेले संग्रह दाखयतले। तातूंत नाणीं, टपाल तिकिटां, प्राचीन वस्तू, कलाकृती, खेळणी, दुर्मीळ पुस्तकां आनी हेर संग्रहीत वस्तूंचो आस्पाव जाता। काल सकाळीं ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण जालें आनी तें मायाच्या 18 वेर मेरेन दर दिसा सकाळीं 10 ते सांजवेळा 5:30 मेरेन पणजेच्या गोवा विज्ञान केंद्रान लोकां खातीर उक्तें आसतलें। आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसाचो सुवाळो मायाच्या 18 वेर जातलो। गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे समारोप सुवाळ्याक हाजीर रावतले। गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मिशन GSRLM आनी गोंय ग्रामीण उदरगत संचालनालयाच्या जोड पालवान तशेंच गोंयकारांची गिरेस्तकाय हे संस्थेच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या मडगांव पुरमेत फेस्त 2026 चे उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांचे हस्तुकीं काल मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालें। हातूंत दक्षिण गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांतल्या बायलांनी आपली उत्पादनां विक्री खातीर दवरल्यांत। हातूंत 50 परस चड स्टॉल उबारल्यात। ह्या महोत्सवाचें खाशेलेपण म्हळ्यार अस्सल गोंयच्या खाणा जेवणाचे पदार्थ आनी वेगवेगळीं सरबतां पेयां आसात। गोंयच्या पारंपरीक दायज आनी आधुनीक बाजारपेठे मदीं दुवो स्थापन करप हो ह्या उत्सवाचो मुखेल हेतू आसा। दिवचल तालुक्यांतल्या सुर्ला गांवांतल्या बाधित शेतकारांक, जमनीदारांक, रावपी लोकांक आनी कायदेशीर वारसदारांक लुकसाण भरपायचे दावे सादर करपा खातीर खाशेले सुविधा शिबिराचें आयोजन केलां। गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान दाखल केल्ल्या रीट याचिकेचेर दिल्ल्या आदेशा प्रमाण ही प्रक्रिया चालीक लायतात। हें शिबीर 20 ते 22 माय 2026 मजगतीं सकाळीं 10 ते सांजेच्या 5 मेरेन सुर्ला गांवांतल्या सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालयांत जातलें। गोंयांत 17 ते 18 माय ह्या काळांत जगलावनी गडगड सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा। ते प्रमाण हवामान खात्यान गोंयांत आज पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला। शेनवारा पणजे चडांत चड तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें 32.8 डिग्री सेल्सियस तापमानाची नोंद जाली। फुडले 6 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 33 ते 34 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 ते 28 डिग्री सेल्सियस आसपासची शक्यताय आसा। ही आसा एक कळोवणी। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात। उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें। पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसपाक जाय। अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून 2026 अशी आसा। कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसपाक जाय।
प्रसारणा खातीर आवाजूय योग्य आसपाक जाय. इत्सूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU आकाशवाणी आल्तीन पणजी हांगा सादर करचो. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.